आज खूब खुशालकाय आमकां भोगता की हो प्रोजेक्ट सुरू जातलो म्हणून. खुबशे त्रास जाताले मनानसाण की हें केन्ना कोचोत वचत आनी आमचे सगळे घरां झरझडीत सकयल येत म्हणून. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. पूण हेणी खूब प्रयत्न केले. अजियान आमचो मनीस MLA ताका वखद खूब वर्सां 16-17 वर्सां हांवें वेऱ्यां काम केलां तेन्नासान वखद ताका. आनी अशें करून हांवें कांयच सांगपाचें ना बाब तितून सगळें सांगलेलें आहा. सो सगळें हांव तांकां उपकारी. आणि जेन्ना आमी इलेक्शनाक कॅम्पेन करताले हांगा तेन्ना ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की ही जी रिटेनिंग वॉल आसा ही बेगींतल्या बेगीन करपाक जाय म्हणून. आनी इम्पॉर्टंट आशिल्लें कित्याक तुमी पयलें हेजे वयल्या सायडीन सगळीं घरां आसलीं आनी पावसान लँडस्लायड जाताले, थोडे फातरूय देंवताले. सो लोकांची सामकी एक हें आशिल्लें की केन्ना ही घसरतकाय, केन्ना आमची इतल्या गामा कश्टांनी जी घरां बांदल्या ती घसरतकाय. सो आमकां हेजी इंटेन्सिटी खबर आशिल्ली, ताका लागून आमी कंटिन्युअस हें कामूय हाजे कडेन सरपंच रेश्मा तशेंच अजय बाब आनी हे सगळे पंचायतीचे मेंबर हे कंटिन्युअस फॉलोअप करीत आशिल्ले. आयज तो बरो दीस घडला. आयज आमी हेजें फावंडेशन उक्तावण हांगा केलां. हें काम जवळ जवळ 33 लॅक्साचें आसा. 110 मिटर लाँग आनी 3 मिटर विड्थ आहा तेजी हायट. सो हें आयज आमी सुरवात केल्या आनी ज्या भशेन आमी एक इलेक्शनाक तांकां प्रॉमीस दिलेली ही इलेक्शन प्रॉमीस आमी पुराय केल्या. सांगता आसतना आमी ज्या एक टीम म्हणून ज्या उत्साहान काम करता, जिल्हा पंचायत मेंबर आमचो संदीप बाब, आमची पंचायत टीम आनी विथ द सपोर्ट ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, म्हणजे आमी इतली कामां करूंक पावल्या. आमी खूब कडेन एप्रोच जाले त्या टायमार. खूब जाणांक एप्रोच जाले की बेगीच्या बेगीन हेचो कॉस्ट खूब आसलो, बेगीच्या बेगीन हें जावचें म्हणून. पूण ते कांय कारणाक लागून उरलेले. पूण जेन्ना केदार नायकान जो आमचो MLA आसा तेणें हातीन घेतलें आनी तेणें फॉलोअप केल्या. जे स्पिडीन तेणें फॉलोअप केला ते स्पिडीन हें काम आयज आमकां करपाक मेळ्ळें. खरेंच तेणेन जे आपल्या ह्या कारकिर्दीन भरपूर कामां चालीक लायली. हांगासरल्या रेजिडंट्सांचो एक लाँग पेंडींग डिमांड आसलो की रिटेनिंग वॉल अरावंड 110 मिटर्स आनी वीथ तिजी अरावंड 3 मिटर्स आहा. मोर दॅन 32 लॅक्साचो टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट आहा. खूब वर्सां जालीं हे लोक फाटीक लागलेले वयर रेजिडंट्स रावता आनी हांगा चडशे लँडस्लायड जाताली. आमी खुबसो प्रयत्न करूनय पंचायतीन डिजास्टर मॅनेजमेंट आहा तांकांय कळयल्लें पूण ताचो कांयच फायदो जालो ना. पूण जेन्ना आमी केदार बाब आमचो निवडून येयलो तेजे कडेन एप्रोच जाले आनी स्वता तेणी आपल्या ऑफिसा थ्रू हो सगळो फॉलोअप करून हो एक लाँग पेंडींग डिमांड आसलो तो बेगानच्या बेगान हेच्या फाटींक लागून प्रायोरिटी बेजिसाचेर हे काम तेणी हातीन घेवपाक आपल्या ऑफिसाक ऑर्डर दिली. हो एक बरो सोबीतसो जागो आहा. हांगा हाय रिस्क भुरग्यांकूय आसले, सकयल भुरगीं खुबशीं खेळटालीं. अशें फातर येपय तुमी बोल्डर स्टोन सगळे सकयल येताले आनी सारकें रिस्की जावन पडलेलें तें. केदार बाबान म्हाका दिसता 2 इन्स्पेक्शनां हांगा मारली अलॉंग विथ PWD ऑफिशियल्स आनी तांकां इन्स्ट्रक्शन बेगांच्या बेगान एस्टिमेट करान आनी कितें तें फायनान्शियल हें आहा तें बेगांच्या बेगान करून घेयान आनी CMA कडेन बसोन तेणी ही फायल बेगांच्या बेगान मूव करून आयज आमकां हेजें हांगा आमचें लेईंग ऑफ फावंडेशन आमकां कामाचें शुभारंभ करूंक मेळ्ळो. ताका लागून पयल्यान सुवातेर हांव केदार बाबाचें आमचो डायनॅमीक आनी एनर्जेटीक MLA आमचो सालिगांवचो तेज्या मना काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा